प्रिती जानवायच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकता हेरोद राजा जेजू विशीं आयकून घुस्पता आनी घुस्पता कित्याक जायतो लोक म्हणटाले की जोआ बातीस मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला आनी जोआ बातीस्ताक हेरोदीन जिवेशी मारलेलो कित्याक जोआ बातीस्त ताचें वायट की तो ताचे भावाचे बायले घेवन आसा हें ताच्या तोंडार मारतालो आनी त्या पासून ताणें ताका जिवेशी मारलेलो हय भाव भयणांनो जेन्ना आमी असले खून कोत्ता जेन्ना आमी दुसऱ्याक नागयता दुसऱ्याक फटयता दुसऱ्याचे चोत्ता दुसऱ्याच्या जागे आमचे कोत्ता तेन्ना आमकां थार लागना आनी थार लागचीच ना आमकां आमचे भितरले भितर शांती हाडची ना आमी सदांच घुस्पतना भाव भयणांनो आमकां तर आमची भितरली शांती तर जाय नाल्यार हें सगळें पातोक सोडून दिवया असल्या पातखार आमी पडला जाल्यार देवा लागीं बोक्सणें मागुया आनी पोत्तून करिना जावं देवाक भास दिवया कित्याक जेन्ना आमी दुसऱ्याक वायट कोत्ता जेन्ना आमी दुसऱ्याक नपयत कोत्ता दुसऱ्याचे बाट आमचे कोत्ता दुसऱ्याक चोत्ता फटयता नागयता तेन्ना आमचे भितर एक ताळो आसा देवाचो आत्मो आसा जो सांगता तुवें केलां तें सारकें ना बेगीन पोत्तून दी बेगीन कोणाक फटय नाका म्हणून बाबण्यानू खरी शांती देवा लागीं मागुया.